फॅब इंडियाच्या 7 अधिकाऱ्यांक म्हापशेच्या कोर्टान थाकाय दिल्या। ब्रेस्तारा तांकां अंतरीम अटकपूर्व जामीन दिलो। अधिकाऱ्यांनी केल्ल्या अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर सुनावणी म्हापसा सत्र न्यायालयान फुडें धुकलून 23 एप्रिलाक दवरल्या। आरोपींक अटक केल्यार तांकां 24 वरां भितर 10,000 रुपयांच्या वैयक्तीक जामिनाचेर सोडपाचो आदेश कोर्टान दिला। चौकशे खातीर शुक्रारा सकाळ ते सांजे मेरेन सगळ्यांक क्रायम ब्रांचीत हाजीर रावंक सांगल्यात। फॅब इंडियाचे 7 उचेले अधिकाऱ्यांचे अटकपूर्व जामिनाचो अर्ज म्हापशा सत्र न्यायालयान बिरेस्तारा सुनावणेक आयलो। कानोयेचे फॅब इंडिया कॅमेरा केशीची चौकशी पुराय जावंक ना म्हूण सांगून बाजू मांडपाक क्रायम ब्रांचीन आनीक वेळ मागलो। कोर्टान सुनावणी 2 सप्तक फुडें धुकल्ल्या। फुडले सुनावणेक खासा सरकारी वकील युक्तिवाद करतलो म्हूण क्रायम ब्रांचीन सांगलें। अटकपूर्व जामिनाक म्हूण कोर्टान गेल्ले फॅब इंडियाचे अधिकारी पळयात। विलियम बिसेल MD, सुब्रता दत्ता CEO, रामचंद्र मार्केटिंग मुखेली, कुंदन गुप्ता स्टोराचो मुखेली, रुचिरा पुजारी कंपनीची मुखेली, अरुण नायकर ई-कॉमर्साचो मुखेली, आशिमा अगरवाल गट मुखेली ऑर्गेनिक फूड। अटकपूर्व जामिनाचेर फुडली सुनावणी जाय मेरेन आरोपींक अटक करचे न्ही म्हूण 7 जाणांच्या वकिलान विनवणी केली। आरोपी चौकशेन पुराय सहकार्य दितले म्हूण आरोपींच्या वकिलान कोर्टाक सांगला। क्रायम ब्रांचीची मागणी मानून घेवन कोर्टान सुनावणी फुडें धुकलून 23 एप्रिलाक दवरली। तो मेरेन कोर्टान 7 आरोपींक थाकाय दिल्या। आरोपींक अटक केल्यार 10,000 रुपयांची हमी आनी तितल्याच रकमेच्या थळाव्या हमीदाराचेर आरोपींक जामीन दिवचो म्हूण कोर्टान सांगला। शुक्रारा सकाळी 10 ते सांजे 5 मेरेन क्रायम ब्रांची मुखार चौकशे खातीर हाजीर रावपाचो आदेश कोर्टान आरोपींक दिला। Public prosecutor sought time as the prosecution agency wants to engage a special PP in this case, and we have been granted interim bail on a condition of 10,000 surety if arrested, to be given tomorrow. We have to report tomorrow, and if arrested will be released on bail. CCTV कॅमेरा सुरवातेक बसयल्लो तेन्ना सावन तो ट्रायल रुमा वटेन आशिल्लो अशें स्टोराची मॅनेजर चैत्राली सावंतान पुलिसांक सांगला म्हूण क्रायम ब्रांचीतली सुत्रां सांगतात। मात CCTV बसोवपी कंपनी वेगळेच सांगता। तो कॅमेरा सुरवेक ट्रायल रुमा वटेन नाशिल्लोच म्हूण कॅमेरा बसोवपी कंपनीन पुलिसांक सांगला। CCTV कॅमेरा बसोवपाच्या पॉलिसी आनी व्हिज्युअल्स फुटेजीच्या देखरेख पॉलिसी विशीं क्रायम ब्रांच आतां फॅब इंडियाच्या वेल्या अधिकाऱ्यांची चौकशी करतले। कानोयेचे हे वादग्रस्त आउटलेट चालू करचे पयलीं ह्या अधिकाऱ्यांनी CCTV कॅमेरा खंय बसयला ते तपाशिल्ले काय कितें ताची चौकशी पुलीस करतले। व्हिज्युअल्स रेकॉर्ड करपी DVRचो पासवर्ड फक्त स्टोर मॅनेजराक खबर आशिल्लो। तो पासवर्ड स्टोराच्या बाकीच्या स्टाफाक लीक जावपाची शक्यताय न्हयकारू नजो, तशेंच जाल्यार बाकीच्या स्टाफान व्हिज्युअल्स फुटेज पळोवपाची शक्यताय न्हयकारू नजो म्हूण स्टोराचे मॅनेजरान पुलिसांक सांगला। प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आनी श्याम सुंदर फट्टे। भलायकी मंत्रीच मेडिकलाच्या कारभाराचेर चाळवलो। सरकारी बाबूच्या कारभाराक लागून खंय GMC सारकें चलना। लोक आनी आमदार GMCच्या नांवान सध्या बोवाळ मारतात। ब्रेस्तारा फ्रांसिसान GMCचें इन्स्पेक्शन केलें। GMC कॉर्पोरेट हॉस्पिटल कशें चलोवंक जाय, वखदां विकती घेवपी विभाग आनी हॉस्पिटलाच्या विभागां मदीं ताळमेळ नाशिल्ल्यान खंय वखदां मेळनात। GMC सुदारचें म्हूण खंय तो स्वता लक्ष घालतलो। फाटले कांय दीस GMC गाजत आसा। बऱ्या कामां खातीर न्ही जाल्यार वायट गजाली खातीर GMC गाजता। GMCत दुयेंतींक बरे वैजकी उपचार मेळनात, मात तांकां जबाबदार कोण? भलायकी मंत्री फ्रांसीस डिसोजान ब्रेस्तारा GMCक भेट दिवन पळोवणी केली। 925 वखदां आहा टेंडर केल्ली, तितूंतले सादारण 250ची सप्लाय ऑर्डर दिल्ली आहा। तेव्हा 25% जाल्ली आहा आनी 75% जावपाची गरज आहा। आमचे परचेस सेक्शन पळय आहा, हॉस्पिटल सेक्शन पळय आहा, म्हणजे कोऑर्डिनेशन बरें जायना थंय। हे फायल धाडली की तो ऑब्जेक्शन धाडटा, परती येता, परती धाडटा म्हणून फुडले ब्रेस्तारा दीस तांकां सगळ्यांक घेवन बरोबर बसतलो। GMCत लोकांक वखदां मेळनात अशी सदांच कागाळ आसता। त्या खातीर फुडल्या सप्तकांत भलायकी मंत्री अधिकाऱ्यांक मेळपाचे आसात। कितें आहा पळय, थंयसर 60% भरती आहा। हांव चॅक केला, हॉस्पिसियो फूल आहा सादारणशे, पूण म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बाकीच्या हॉस्पिटलां 60% आनी 60% सकयल आहा। पूण लोकांचो विश्वास त्या हॉस्पिटलांचेर ना। म्हणजे एक दोतोर आहा दुसरो ना, दुसरो ना तिसरो ना। हांगा जाय जाल्यार सगळी काळजी जाता म्हणून लोक GMC प्रिफर करता। वॉट आय कॅन से, इट इज नॉट ए फुल्ली एफिशियंट हॉस्पिटल। इट हॅज टू रन ऑन कॉर्पोरेट लायन्स। म्हणजे पेशंट केअर म्हणटा पळय तो हेल्थ केअर तितून कॉम्प्रमायज करपाक गावना। वी कॅनॉट कॉम्प्रमायज हेल्थ केअर। हियर आय हॅव सीन द हॉस्पिटल इज मोर ब्युरोक्रेटीक म्हणजे कितें,
प्रोसिजरान टायम पिड्यार करतात पूण पेशंटाचेर इफेक्ट कितें जाता तो पळयना ते पण सिस्टम स्ट्रीमलायन करपाक जाय हांगासर थोडे मिसयूजूय आहा यूजूय आहा आनी मिसयूज आहा पूण ह्या हॉस्पिटलाची एफिशियन्सी म्हणटा 75% घालता. भलायकी खात्याचो सगळो कारभार ऑनलायन जाल्यार दुयेंतीक अदीक बरी सेवा मेळटली अशें भलायकी मंत्र्याक दिसता. म्हणटकच हे भाशेन जर हॉस्पिटल चलूंक लागलें एका अप्रुवलाक म्हयनो तर लागलो जाल्यार प्रॉब्लम आहा. इट हॅज टू बी ऑनलायन अप्रुवल्स. हालींच जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनात विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी जीएमसीत लोकांक बरी सेवा मेळना अशी टिका केल्ली. त्या खातीर भलायकी मंत्र्यान जीएमसीत वचून पळोवणी केली. प्रुडंटा खातीर अविनाश जोशी आनी तुळशीदास च्यारी. 1 एप्रिल सावन गोंयांत हेल्मेट सक्तीचो सरकाराचो आदेश म्हणल्यार एप्रील फूल. हेल्मेट सक्ती चालीक लागिल्लीच दिसना म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंह राणेन सरकाराक तोमणो मारला. दुसरे वटेन गोंयांत मोटारसायकल चलोवपी प्रमाणीत हेल्मेटां घालतात काय म्हूण तपासूंक वेगवेगळ्यो पद्दती सोदून काडपाचे ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड्साच्या राज्य समितीचे बसकेंत थारला. ह्या गव्हर्मेंटान एप्रिलचे 1 तारखेक एप्रील फूल केला सगळ्यांचो. लोकांकय दिसलें हें एप्रील फूल म्हणून कित्याक आतां हेल्मेट कोण घालिना. बरेचशे लोक हेल्मेट खंय घालतात. इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावना. इम्प्लिमेंटेशन तेंचें सदांच तशें आहा. एक स्टेटमेंट काडप ते बी एप्रिलचे 1 तारखेक ते एप्रील फूल केलें सगळें. लोकांकूय दिसलां हें एप्रील फूल म्हणून. इतले मजगतीं ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्डाच्या राज्य समितीची बुधवारा पर्वरे सचिवालयान बसका जाली. लोकांक प्रमाणीत हेल्मेटां घालूंक लावपाच्यो वेगवेगळी पद्दती सोदपाचेर ही समिती अभ्यास करतली. A discussion was there today and a decision has been taken to find ways and means to ensure that those who are not using helmets, they are rather compelled to use helmets. And they are trying to find out, as the work has been assigned to certain members of the committee to deal with it. One way could be that you catch hold of a person riding a scooter or motorcycle without a helmet. You ask him, okay, buy helmet here and only, or you go to a shop, come back with a helmet, then only take your vehicle. So these things are being discussed now. No decision has been taken. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊ एक विराम.